नमस्कार. हो एक्सिडेंट आज मी पळयला आसतलो. अशे कित्येक एक्सिडेंट गोंयांत जाता रस्त्यार. भटकी गुरां जी रस्त्यार आसता तांचे पासून आमकांय धोका आसता आनी तांच्याय जिवाक धोका आसता. तेन्ना सरकारा कडेन एक मागणी आसा की जाता तितले बेगीन तांकां कॅटल पावंड दिवचे आनी रस्त्यार जी भोंवता मोकाट गुरां तांचो जीव वाचोवचो आनी ताका एक सुरक्षीत स्थळी तांची दवरचें आनी ताचें संवर्धन करचें अशें म्हजी मागणी आसा. हो रोड जो बायपास आसा कुट्टी खांडेपार ताका स्ट्रीट लायटी ना, ह्यो तुमकां फक्त लायटी दिसता, ह्यो पेटना. आनी जाता तितले बेगीन डिपार्टमेंटान एक काम करचें की लायटी जाता तितले बेगीन पेटोवच्यो. हांगा काळो खूब आसता तेन्ना गाडयांक रातच्यो ह्यो गोरवां दिश्टी पडना आनी ताका लागून अशे एक्सिडेंट जाता. फक्त 9 गोरवां कितें आसा, 4-5 कितें गोरवां मेल्लीं आसा, थोडी इंजर्ड आसा. आमी एनिमल रेस्क्यूक फोन केला, ते पावता आपली एम्ब्युलन्स घेवन. तेन्ना एकूच विनवणी आसा सरकारा कडेन, जाता तितले बेगीन हे कॅटल पावंडाची वेवस्था करची, जाता तितले बेगीन ह्यो लायटी कार्यान्वीत करच्यो. गाडी बीन कळ्या खंयची बीन ती राती कांय कळना. सकाळी 4 अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की ती गाडयो भाजयेच्यो आसपाक शकता, कितें मारता आनी वता ती रावना. कित्याक तांचे ह्या चूक आसना, कित्याक ते स्पिडीर आसता, ते स्पिडीर ते कंट्रोल करपाक शकना, ते मुक्ता आनी वता गोरवां. पण ही गोरवां कोणाची आहा ते लोकूय जबाबदार आहा अशें दिसना तुका? हे रस्त्यार सोडटा पळय गोरवां आसता पळय ती चडशी भटकी गुरां आसता, ते स्ट्रे कॅटल्स. आनी कोणूच अशें जाय जाल्यार जबाबदारी कोण आपली घेयी बी ना. ही आपली गुरवां म्हणून कोण सांगपा फुडें येवपाचेंय ना. तेन्ना सरकारान हाजेर एक कितें तरी कठोर अशें कायदो कितें तरी करपा जाय अशी म्हाका मागणी आहा म्हजी.